क्रिस्त थी मुझा मुग अच्छा भवन आनी बैनीनो आईचा वांजलाचा वास्पांत आमी आयकले जेजून केल्ले एक महान घडीत एक महान आजाब 5000 आनी 60 लोकांक खावंक आनी जेवंक दिल्ले केल्ले ते आजाब पयल्यान पयले आमी आयकले जेजूची उतरां आयकूंक लोक हरी हरिनी धांवन येतलो कित्याक म्हळ्यार जेजूच्या उतरांनी आसलें बोळ जेजूच्या उतरांत आशिल्ली सौकसाय जेजूच्या उतरांत आशिल्ली भलायकी जेजू उलयतना आयकत आसतना लोकांक मस्त बोरेपण जातलें आनी तूं आमी एक शिका जे सगळ्यांनी आमच्या तोंडांत धांवन आयिल्लीं उतरां बरीं जाय जाय आमचीं उतरां भलायकी दिवचेंच आसलीं जाय जाय आमचीं उतरां सौकसाय दिवचेंच आसलीं जाय जाय जेजूचीं उतरां तसलीं आसलीं तसलीं उतरां आमी उलोवंक शिका जाय देखून लोक खंय खंय धांवन म्हणल्यार बरी हारी हारींनी म्हणल्यार बरी धांवन येतालो आनी त्या दिसा लोक सकाळीं धांवन सांज मुशेर जेजूचीं उतरां आयकूंक आयकूंक धांवन आयिल्लो आनी जेजू कळ्ळें वो लोक सकाळीं धांवन आयला म्हळ्यार तांकां भूक लागल्या तांकां तान लागल्या देखून आमी कांयपणी करी जे पवित्र पुस्तक सांगता जेजूक भिरमत दिसली आनी जेजूची भिरमत फकत उतरांची मात्र न्ही ती भिरमत कार्य रुपाक हाडी जाय ह्या लोकांक न्ही जागी कायलें म्हणे खावंक दिजे म्हणून जेजू चिंता पूण ह्या वेळार जेजूचे शिस्त आनी ताच्या संगाता आशिल्ले मनीस जायते अडकळी घालतात हें जावचें बरी ना म्हणटात साबार अडकळी आमी आयकले शिस्त म्हणाले आतां सांज जाली आमी इतल्या लोकांक खंय धांवन खावंक आनी जेवंक काडचें आमी हळ्ळेंत आसा लागीं लागीं कांय नात हांगा आंगडी शॉपां नात हें जावचें बरी ना म्हणाले आनी एक अडकळ आयली आनी म्हणाले वो इतलो लोक आसा की तांकां सकाळांक जेवंक दिजे जाल्यार सुमार 200 दीस म्हळ्यार 7 म्हयने आमी काम करी जाय पडटा तितलो दुडो आमच्या लागीं ना इतलो दुडो आमी खंय धांवन हाडचो हें आमच्या लागीं जायना म्हणाले तिसऱ्यान म्हणाले वो लोक हांगासर आसा जाल्यार तांकां खावंक दिवची जबाबदारी आमची न्ही तांकां खावंक आनी जेवंक दिता म्हण आमी सांगूं ना ते वचोन दीत आनी जाय पुरतें तेच खावन हाडून दीत आमी कित्याक दिवचे आमी खंय धांवन दिवचे आमची जबाबदारी न्ही सौत्यान ते म्हणाले आमच्या लागीं आसात 5 उंडे आनी 2 मासल्यो मात्र म्हळ्यार आमच्या लागीं इल्लेशें आसा थोडें आसा ते इतल्या लोकांक आमी खावंक आनी जेवंक दिवचे खंय हें काम जावचें बरी ना आमी चिंतचें नाका हें आमचें काम न्ही आमची जबाबदारी न्ही लोक वचोन दी आनी तो सोदून हाडून दी आमी कित्याक इतलें टेंशन करचें आमची कित्याक अशी जबाबदारी आमी हें करची ही आपोस्तलांचें चिंताप आनी ताच्या संगात आसलेल्यांचें चिंताप पूण जेजूचें चिंताप आनी जेजूची दिस्त दुसरीच जेजू म्हणटा ह्या लोकांक आमीच कांयपणी खावंक दिजे आनी पियोंक दिजे तर कशें दिवचे जेजू म्हणटा तर आमी कशें करया लोकांक पयल्यान पयलें तुमी बसया लोकांक ताणी बसयले तुमच्या लागीं कितले उंडे आसात 5 आनी 2 मासल्यात ते सांगात हाडया आनी तिसरें आनी भोव गरजेचें जेजू एक आपुरबायेचें मागणें करता सर्गाक दिश्ट लायता आनी आपले हात उसोन बापाक म्हणटा बापा तुका वर्गां दिता आनी उपरांत म्हणटा बापा तुजे तावन सकट साध्य आसा आनी अशें देवा बापा लागीं संपूर्ण विश्वास आनी भरवसो दवरता आनी अशें मागणें करता की उंडे मोडटा आसतना थंयसर आजाब जाले ते एका फाटल्यान एक उंड्याचे बेसावचो पावस म्हणल्यार बरें थंयसर आयलो आनी आमी पळयता लोकांक कितले उंडे दिले तितले सडले आनी लोक दादोशी रितीन घेवन आनी जेवन आमी आयकता 12 आनी 6 धाली थंयसर कुडके उरले व्हडलें एक आजाब जालें आनी आमी पळयता सकट लोकांक खुशी जाली तांकां खावंक मेळ्ळें पोटाक तांकां ग्रास मेळ्ळो पाव वयनी न्हो
कितले अपुरबायचें काम सोमयान केल्लें. भुकेल्ल्या ह्या लोकांक ताणें खावंक दिलें आनी खावंक दिता आसतना सबार अडकळी आयले. ते सकड अडकळी जिजून भोगलेक दवरले, बापा लागीं मागणें केलें आनी अशें एक महान आजाब थंयसर घडलें. हें घडीत आमकां कितें सांगता भाव भयणीनो? गरजेचे सबार संती आमकां सांगता. एक बोरें काम करता आसतना सबार अडकळी येतात. आमकां कित्याक हें आमकां कितलें बोरें केल्यार आमकां मेळचें वायटच. आमी कित्याक बोरें करी जाय? आमीच कित्याक बोरें करी जाय? उरल्यांनी कित्याक करनजो? असलीं सबार उतरां येतात. आमची कितें जबाबदारी? सकळांची न्हय, सकळ करून दिता असलीं चिंतनां येतात. आनी ह्या संदर्भार जेजून केल्लें आजाप आमकां सांगता, आमी जबाबदारेन काम केल्यार आमची ती हरी एकल्याची जबाबदारी भुकेल्ल्यांक खाण दिवचें, आमची जबाबदारी. दुसरें आमी पळयता, जेजूची भिरमत फकत सैलापाची न्ही. कालें करचें बा, आमी मागता बा, तितलें म्हणून आमच्या घरावेची तसली भिरमत जेजूची न्ही. जेजूची भिरमत तोंडांत आसली ती कार्य रुपाक देंवता. आमीपणी कांय करीजय, हांवें कांयपणी करीजय, फकत उलयल्या पावना. ह्या दुकेल्ल्या, ह्या तानेल्ल्या, हे एकसुरांत आसल्या मनशाक हांवें कांयपणी करीजय. आनी अशें भिरमत ती कार्या रुपाक वेता आनी अशें लोक दादोशी मापान जेवता. ह्या दिसांनी असली सभा राजापां घडल्यान भाव भयणीनो, आमी महान कश्टार आसा कोरोना म्हणल्या पिडेन. आनी आमी आयकले, आमी पळयले कितलोसो लोक पांयवटेन सलसो, कितलोसो लोक थान्यान आनी भुकेन आसचो, कितलोसो लोक फावो तो दुडून आसतना कश्टांत आसचो. आनी एक संतोशाची बरी खबर, जायतो लोक फकत तोंडान मात्र भिरमत पावना, पूण कितलोसो लोक कार्य रुपाक देंवलो. जायत्या लोकांनी त्याग आनी सॅक्रिफीस केलो. जावं पुरो आमच्या इगर्जांनी, पाद्र्याबांनी, सिस्टरांनी, बिसायबांनी, जायत्या लायक मुखेल्यांनी, वडिलांनी, संस्थेन आसल्यांनी, संगता मेळ्ळें, बऱ्या मनशाचे बऱ्या मनाच्या लोकांनी आपल्या आसले भोगलेक दोन म्हणल्यार बरी, आपल्याचे पोटाचे आसले खाण म्हणल्यार बरी दुसऱ्यांक दिलां. ह्या दिसांनी देवाक आमी अर्घां दिवया. असले बरे मनीस आमचे थंय आसात देखून, असली बरीं कामां आमचे थंय जाल्यान देखून देवाक आमी अर्घां दिवया. तानेल्ले आनी भुकेल्ले मनीस आमचे थंय जायते आसात. आमचे मुखले दीस कश्टांचे आसतले. असले आसतना भावा भयणीनो आमचे उदार मन आमी सोडोवंक जाय. मस्त तानेल्ले आनी भुकेल्ले मनीस आसात, पिडे जायते आसात. आनी असल्या मनशाक कुमो करूंक आज समी आमकां आपणें दिता. सुलाभायेचें काम न्ही, कश्टांचें काम, सगळ्यांक सुदारसूंचें काम आमचे थंय जावचें ना. आपोस्तलांनी चिंतल्या बरी जायत्यो अडकळ्यो आमकांय दिसतल्यो, पूण जेजू आमकां आपणें दिता. म्हज्या थांकी प्रमाणें म्हजी भिरमत हांवें कार्या रुपाक दाखयजय. म्हज्या शेजारा कोणी ताणें लोया भुकेल्लो आसा, एक सुरो आसा, कोणी एकली मनीस आस्पत्रेंत आसा, कश्टार आसा, कोणी कुमो करची मनशा ना, असल्या संदर्भार व्हड व्हडले आजाप म्हाका करूंक जावचें ना, पूण ल्हान ल्हानशीं आजापां आमी करियेत, आमी बरें मोन दाखयत. आनी ह्या संदर्भार भावो भयणीनो आमचे मुखांतरी समी आजापा करूंक शकतलो. एका तानेल्ल्या मनशाक, एका भुकेल्ल्या मनशाक, एक सुरपणांत आशिल्ल्या मनशाक, कोणी एकलो मनीस आस्पत्रांत आशिल्ल्या मनशाक जर तर म्हजे तावन इल्लीशीपणी कुमो करूंक जाता भावो भयणीनो, तें जावन आसा हांवें करचें समया मुखांतर एक ल्हानशें आजाप. सांतांतून आमचो सगळ्यांचो मोगासो सांत ताचे जिणयेन केल्लें काम ताणें, दुबळ्यांची धाकट्यांची सेवा, ताचे दुबळ्या धाकट्यांचें मोन, ताचें तें आसले विस्तार. आनी आस ताचे मुखांतर कितलीशीं आजापां सगळ्या संवसारांत घडतात. आनी ताचे पैकी एक व्हडलें आजाप जावन आसा भुकेल्ल्यांक आनी तानेल्ल्यांक मेळचें खाण आनी पिवन. ताच्या मजतीन, ताचे मुखांतर घडची आजापां सदांय जावन आसात. देवाक आमी अर्घां दिवया. असलो एक सांत आमकां फोव केल्ल्या परस ताच्या मुखार जावची ती महान आजापां बसत आनी ताचे मुखांतर आमी मागया. असले बरें मोन, उदार मोन, दादोशी मोन समी आमकां रोसून दिवं दी. आमचे मुखांतरी ल्हान ल्हानशी असली आजापां जावं दीत आनी आमची भिरमत
तोंडा तोन कार्यरूपा पावोदी आनी ह्या संदर्भार जेजू आमचे मुखांत्र जायतीं बरीं कामां करूंक शकतलो तस्सो आमकां आदार आनी कृपा दिवनी म्हणून आमी मागया.